बांदोडकर. बांदोडकर म्हाका सांगा ही तळयेची इतिहास कितें आसा? हांगासर एक दंतकथा आसा. ह्या तळयेन पयलीं बांगर वयर सरपाक उरली. ते जागराक बिगराक ते वापरताले लोक आनी ते परत मागीर घालताले हाडून. एकदां कोणी खंय तितून बांगर चल्ली त्यामुळे ते मागीर येना जालें. ही आख्यायिका आसा लापा पासून ही तळी हांगासर आसा. तेन्ना बांदलेली तळी म्हणजे इतिहास कसो तशी नोंद ना तेन्ना बांदली. जवळ जवळ 1928 सालान हांगासर हिंदूकरण जालें. त्या वेळा पर्यंत तेच्या पयलीं पर्यंत ती तळी आसा. 28ची गजाल पळय. आनी तेच्या पयलींची केन्ना तेंची खबर ना. आनी तेन्ना पर्यंत पवित्र ही चिमलगामीची तळी अशी म्हणटात. चिमलगामी देवीची तळी अशी म्हणटात. आनी तेन्ना पर्यंत ती आसा. मागीर गणपती हांगासर सुरू जाले आनी गणपती सुरू जाले नंतर ह्या तळयेन मागीर तळी चालू जाली. सो तुमचें कितें नांव बाय? माझं नाव पार्श्वनाथ वामन तिगर. ओके. तुका कशें दिसता? ही आता आमची तळी इथं विदर्भात बांदला. हांगासर आमची एक चिमलकान भगवती चिमलकारी मेळटा. एप्रिल जयंती जाल्यानंतर तिचे हांगासर आगमन जाता. पयल्याच समरा हनुमान जयंती जाली काय ना त्याच्या पहिल्याच समरा चिमलकानांची जी पूजा अजून आम्हीच करता हांगासर. अशें सगळे गांवचे लोक अशी खूब वर्सां जाली. आमी ह्या पयलीं 40 वर्सां पयलीं तळी ती पडली आमच्या गांवच्या लोकांनी. आनी जेन्ना सिताकांत सरपंच आसलो तेणी मागीर ती अशी उसपली आनी मागीर कांयच वर्सांनी मागीर ती धडा बांदली. तेणीच बांदली एक धडा हेची फाटली आनी मागीर परत भरली आनी परत मागीर ती उसपली परत भरली. आतां 5-6 वर्सां जातली भरल्यार परत आतां परत बाबान उसपली. बाबा जेन्ना उसपतालो तेका बाबाचो इशू नासलो इतली जातलें काम जातलें म्हणून तो चिकल काडटा तो पळय आसली न्हू ती धडा फसोवपाक लागली. तिचो पेज आहलो भितर सपोर्ट आहलो तो लूज जालो आनी भिंतीच्यो फातर आहले सुंदर फातर आहले त्या फातरांनी ती पडपाक लागली. अशी करून ती सगळी आख्खी तिनूय सायडी धडा फसवले तिची. म्हणून ती मागीर बाबाचो नाइलाज MLA तो तेका ही बांदून दिवची पडत नासलो तें करतलें न्हू तेका त्रासान घालतले. म्हणून तेणी मागीर बाबांनी आतां बरी बांदला तेणी आतां आमच्या दिना बाबाक सांगलां बरी सांगून मागीर 50 वर्सां जाणांनी ती कांय जावपाक बरोबर केली. सो ही कितली पयलींची पोर्तुगीज टायमाची? पोर्तुगेज टायमा वयली. आतां म्हाकाच जाली 70 वर्सां क्रॉस. ना ही कधी येत ना रे. ताजो इतिहास ना आमकां. तेन्ना बांदलेली तेजो नोंद ना. मग तिचे आमचे कडेन प्लॅन म्हणटा तो कोणा कडेन ना हांगासर. आनी कितली डीप आसा रुली कितली आसली गर्भगृह पळय मागीर भितरली रुली कितली आसा लांबी कितली हे आमकां कोणाकच अजून खबर ना. आतां म्हाज्या मनान जाला तिचो एक प्लॅन काडून दवरतो म्हणून बाबा आसतलाच आनी हांव बाबाक सांगतलो आमकां तुजो बाबा एक प्लॅन काडून दी म्हणून. भितर झरे फुटलेले आसा. घरं फुटलेले आसता. घरं खूब आसा. म्हणल्यार आतां सपोज आतां उदक काडटा जाल्यार कितल्या मिनटांनी परत भरतली? परत एका वरान बीन परत उदक जाता. पूण घरं खूब आसा आनी पावसान तर अजिबात भरपूर येता. तो वयल्यान धडे वयर टायल्स जाता बसयले पयलीं टायल्स उचलता इतले घरं येतात. क्रेडीट कोणाक दिता तुमी? आतां आमचो क्रिएटीव आमीच गेलेले सगळे. आमी बेश्टे तेजे सपोर्टर जातो फाटल्यान वयले. कितली बऱ्याची गजाल आसा ही आं जे आतां विसर्जना खातीर आमकां मेन म्हणटा आमचे विसर्जन हांगासर आमचे घोडे बाटान जितले कोण म्हणत होते थोडे आमचे झोपडपट्टेंचे येतात आनी थोडे मागीर लोटयेंचे येतात. इतले म्हण जवळ जवळ तेणी सांगला सुद्दां 100 घरचे गणपती आमचे तेंचे चोवीस वर्साच्या वर्सां दिसता. सो हेका मेंटेन करपा खातीर कितें प्रपोजल परत घालतले तुमी आमदाराक सांगतले? आमदाराक आमी सांगतले आमी 4-5 वर्सां पयलीं कितें जाली बदली जाल्यार आमी आमदाराक सांगतात नाजाल्यार जिल्हा पंचायतीक सांगतात नाजाल्यार पंचायतीक सांगतात. आमी हें करतात काम. आतां सावन आमकां खबर ना आली भुरग्यांनी ते बाबांक सांगून ती असो रावले आनी जातलें अशें दिसलें 2 दिसाचें कशें काम तेजें हिशोब मारलो. कितें रोज चड नाका हाडून पूण तेका म्हणटा चूक ना करपाक गेलो घडलें 3 तेका नाइलाज. थँक्यू वेरी मच. बाबा आमी तळी गेल्ले आमी चिमला आनी ते विसर्जन करता गणपती थंय आमी लोकां कडेन उलयतना आमकां येयलें आयकून की सगळें काम तूंच करता आनी तुकाच क्रेडीट दिता म्हणून सांगला. कशें तें सांगलें? ते कितें जालें न्हू खरें म्हणल्यार तें तळयेचें काम न्हू डिसिल्टिंगाचें हाडलें आनी डिवॉटरिंग आहलें. तेजो 3.5 लाख आनी कितें वचत मोरलेस टेंडर आहलो आनी जालें कितें न्हू जेन्ना हांव गणेश बुडोवपाक गणेश विसर्जनाक गेल्लो
पहिल्या वर्सा गेल्या वर्सा तेन्ना कितें जातालें न्हू तेन्ना आमचे गणपती बापाचे आमचे न्हू थिंगा स्टॅच्यूचे वयर दिसती पडटाले वयर रावन आनी ते पुरवले ते मातयेन पुरवलेले सगळ्यांनी ते वयर दिसती पडटाले अशें तेका लागून तेन्ना म्हाका खुबश्या लोकांनी मागलेले की थिंगा रिसेंटली करचें म्हणून ते पोंदाक वचपाक ते तेन्ना कितें जालें मागीर आमी ती फायल घालून हितून डिपार्टमेंटाक फायल घालून आमी ती पास करून हाडली आमच्या ऑफिसार पास करून हाडली आनी मागीर काम चालू केलें आमी करपाक काम चालू केलें आनी मागीर कितें जालें काम चालू करता तेन्ना ती माती आमी काडून दवरताली सायडीक तेन्ना त्या बेटाचेर ती एक सायड कॉलेप्स जाली मागीर आमचे थिंगा आमचे सगळे आमचे गांवचे भाव सगळे गोंयचे धोले वाटांतले बा ते भाव येवन बा मागीर आमी कितें केलें आमी देवाक बा गेले आनी देवाचो आशिर्वाद घेतलो आमच्या चिबुलकांनी जितोय थिंगा आमी आशिर्वाद बा घेवन मागीर तेन आमकां बरो आशिर्वाद दिलो आनी तेकी जाय आसलें तें आमचे कडल्यानूच जालेलें आनी हें इम्पॉर्टंट काम कित्याक न्हू त्याक हें न्हू पळय मातशी वीक आसली चड वीक आसली आनी म्हाका दिसता तें देवीकूच जाय आसलें तें आख्खें सारकें केलेलें कित्याक तें न्हू केन्नाय जर गणेश विसर्जनाच्या टायमार तर हें जाता न्हू तेन्ना लोकांक त्रास जावपाचे केन्नाय कितें अनटिवर्ड इन्सिडंट जावंक शकता न्हू तेका लागून हें काम आतां केलां न्हू तें आतां घट जालेलें आहा आनी बरें काम हें केलां आनी कित्याक देवीक जाय तशेंच जालेलें आहा कित्याक तेचो आशिर्वाद नासतना हें जावंक शकत नासलें कित्याक पावसाचे दीस तुमी जाणा पावसान असलीं कामां कोणूच करना खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टरी फुडें सरनासलो कितल्याच जाणांक आमी लेबराक आपयले एटलिस्ट 5 टिमीक तरी आपयले कोणूच करिना म्हणून मागीर आमचो एक बरो फ्रेंड तो तोयो करपी आनी तेणें केलेले आसले तोयो आनी बरें म्हणजे ह्या टायमार ते म्हणटाले सदांच मागीर करया म्हणटाले पावसाक आतां आमकांय जालें कितें आसता रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता जेन्ना आमी काम करता तेन्ना जेन्ना अशी वॉल मोडली आनी कितें जालें 3 वॉली मोडल्यो एकूय वॉल न्हू दुसरे दोनी 3 वॉली मोडल्यो 3 वॉली म्हणल्यार ती फरीत ते न्हू हे जाल्ल्यो वीक आसली तेजी आनी काम हें देवीन तें बरेंच केलेलें आहा बरें तें केलां आनी हें काम आतां सद्याक तें पयलां थंयसर आतां आमचें बांदून हाडलें आमी तें आनी थोडें आतां आनी काम उरलां मायनर काम उरलां दोड्यो बांदपाच्यो आनी तेका आमी चिंतलां तेका टायल्सूय घालपाक मागीर ते टायल्स घालतलो जाल्यार म्हाका तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटालो आतां पावसान कितें जाता टायल्स घाल्ले जाल्यार ते सुट्टले पावसान म्हणटालो अशें मागीर घाली आतां जाता ते भाशेन आमी करतले काम आनी सद्याक ती रेडी केलेली आहा हें सगळें न्हू लोकांच्या आशिर्वादान जालेलें आहा देवीच्या आशिर्वादान जालेलें आहा आनी हे सगळें लोकांचो सपोर्ट आहा म्हणून हें काम हांव करूंक पावलो आनी बऱ्यांतलें बरें काम आनी म्हाका जाय तें बरें जालेलें आनी गणपती बाप्पा सदांच तो तेजो आशिर्वाद म्हाजेर आहा आनी देवीचोय म्हाजेर आहा सदांच आदीसान आतांच न्हू हांव भुरगेपणार सावन हांव गणपती पळोवंक वचपी आमचो देडीच्या टायमार आमचें कितें जातालें आमचे शेजारी तेन्ना गणपती विसर्जन करपाक आमच्या दारांतल्यान पास जाताले आनी आमचो डॅडी हांव भुरगो आहलो तेन्ना आमचो डॅडी म्हाका तेंच्यारा धाडटालो आनी हांव वयतालो तेंच्यारा बरोबर आनी गणपती पळोवन हांव वयतालो आनी एवरी इयर हांव वयताच एक हें कोरस पासून हांव सोडिना आनी तो आशिर्वाद म्हाका आहा ओके लोक म्हणटाले की ते तुवें बरें काम केलां आनी 50 वर्सां पळोवन काय जावचें ना खरी खबर ते न्हू डिजिटलींग केल्लें न्हू अबावट 35 इयर्स पयलीं एटलिस्ट 35-40 इयर्स जातलीं तेन्ना एक सरपंच आहलो तेन्ना चिताकान न्हू त्या टायमार लोकांनी एकठांय जावन ते केल्ले डिजिटलींग खूब आदी मागीर ते कोणेच ताका हात लावंक लागलो मागीर मदें मामीन तेजे वयली वॉल ती पयल्या ब्लू कलर वॉल आहा न्हू ती तेन्ना मामीन पास करून हाडलेली ती आमच्या टायमार केलेली आनी तोच आतां आमचो नाजारेत म्हणली बरो तेन्ना इंजिनियर आहलो WRDचो तेन्ना तो हिंगासर पोस्टीर आहलो तेज्या अंडर एक काम केलेलें आनी हे पाट पासून हें काम करतना सगळें तेज्या गायडन्सानूच केलां नाजारेताक आपूण हाडलो ते इंजिनियराक आपूण हाडलो तेमी सांगता पळय तशें केलेलें आहा आनी ते काय आतां गोवोरमेंटाक कांय नोट घाल्लेलो आहा हे मातशें आनी बरें करचें म्हणून कितें हिस्ट्री खबर आसा तुमकां ही तळेची कितें हिस्ट्री आसा कितें आयकूंक येता ही पोर्चुगीज टायमाचे पयलींची आसली ती न्हू तोय भरपूर आदली म्हाका दिसता खूब 1000 वर्सां फाटीं न्हू थिंगासर ते लोक उलयता अशें थिंगा ते लोक उलयता अशें ते म्हागार वयर सरताले आनी लोक आतां आदी कितें जाता लग्नाक वयताले आनी कितें जातालें न्हू ते लग्नाक वयता तेन्ना ते म्हागार वयर सरताले अशें म्हणटा ते सगळे लोक उलयतात तुजें विचार जाल्यार ते सांगतले तुका कमलेन आनी तेन्ना ते वयर भायर यूज करताले लग्नाक वचपाक आनी मागीर रांदपाक येताले
ह्यो आदल्यो खबऱ्यो खूब आदल्यो कित्याक त्यो खबऱ्यो त्या टायमार जाले आसतल्यो त्यो पण आतां ते सगळे लोक उलयतात तिका कोणाक विचारशीत ते सांगतले तुका अशें म्हणून ते आहा तेजी हिस्ट्री आहा थँक्यू